हॅलो म्हज्या मोगाल गोंयकारांनो, वेलकम टू अ डे इन माय लायफ एपिसोड 26. आणि आयज हांव गेलोलो सकाळ फुडें मेवपाक सुष्मिताच्या ग्रँडफादराक आनी ग्रँडमदरीक, आनी तांची हांवें इश्टांनी थोडी खबर घेतली. तांच्या बरोबर रावन हांवें थोड्यो खबरो मारल्यो आनी ताच्या ग्रँडफादरान म्हाका एक काणी सांगली. आनी तो सांगतालो एका तेंपार हुंय तो पुर्तुगेज आर्मीन काम करतालो. आगोस्तीन पायच्यो आदल्यो काणयो आयकोन एकदम बरें दिसलें. आनी आयज वेरोनाच्या मामान केलेलें शीत, कोडी, नुस्तें आनी सुंगटां. आनी इश्टांनी आयज आमी वयताले पणजे, आनी पणजे वयता आसतना आमी भोव थोडी कोंकणी कांतारांय म्हटलीं. चोडवा म्हूण आतां बोरीच कोत्ताय केटा, ती कशें करून चेड्याची रेबार काडटाय नोटा. कशें बॉलिंग कोर तांची आलो नाय बेटा, ती बेटा आलोंक जायनाय म्हूण तोंडान घालताय बोटा. गडबड हावपाची जायतीच रुचली तर आमी येयले क्रीम सेंटर पेनजीम. आनी जायत्या जाणांनी म्हाका मेसेज केले हो जागो खूंय पडटा काय म्हणून. हो जागो पडटा रायट नेक्स्ट टू वॉक ओवर इन नवतारा इन पेनजीम. अशें करून करून आमी पावले गोवा वेल्या मार्केटान. आनी गोवा वेल्या मार्केट जाला सारको पणजेचो मार्केट, सारकोच गर्देन भरलेलो आसा. आयज सांजे आमकां इनवायट केलेले एडविन्स गोवन विलेज, आनी हे रेस्टॉरंट पडटा कावेलोसीम. आमच्या मोरगाद एनसन बाबान म्हाका आनी वेरोनांक ह्या जाग्यार आयज इनवायट केलोले. हो जागो सारको टॉप नॉच उडयलेलो आसा. ह्या जाग्यार भितर पावताच म्हाका अशें दिसलें हांव पावलां सारको युकेच म्हणून. हांगासर A to Z क्रावड आख्खोच युकेचोच आसलो. आनी म्हाका दिसता हांव आनी वेरोन दोगूच जाण गोंयकार थंयसर हाजीर आसले. आनी हो जावन आसा सेल्वी, आनी हाका लोक वळखता एक्शन जॅक्सन म्हणून, AJ. आनी बाब सेल्वीन सारके क्रावडा बराबर चड वायब केलें. आनी तसोच हो एडवीन बाब. तर एडवीन आनी सेल्वी दोगूय मेळोन हे रेस्टॉरंट चलयतात. तर एका गोंयकारांक रेकमेंड करतलो ह्या जाग्यार येवपाक. तुमी केन्नाच रिग्रेट जावची नात. आनी इतल्यान हांवेन आनी वेरोनान मारल्यो डिझेला बराबर 2-3 खबऱ्यो. तूं मोगाच्यो तूं मोगाच्यो ले. आनी अशेंच करून इश्टांनी हो म्हजो ल्हानसो दीस हांगाच सोंपलो. आनी म्हजो व्हिडियोय हांव हांगाच सोंपयतां. तुमकां हो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा. तुमकां काल जाणटान हांव देव बरें करूं म्हणटा.